काल इमिडिएटली आफ्टर लोकांचे हांगा रिप्रेझेंटेशन घेऊन सगळे आम्ही सीएम ऑफिसान ऑलरेडी लेटर दिल्ले मिनिस्टर ऑफ पंचायत आम्ही तेकाय सगळे ऑलमोस्ट सगळे रिप्रेझेंटेशन दिल्ले सबमिट केल्ले आणि फिशरीज मिनिस्टर सो ऑलरेडी हे तिनूय सीएम ऑफिस मिनिस्टर ऑफ पंचायत आणि फिशरीज मिनिस्टर आम्ही ऑलरेडी आमचे रिप्रेझेंटेशन दिल्ले आणि हांव मागता गव्हर्नमेंटा कडेन जाता तितले बेगीन हांगा हेजेर हे रिप्रेझेंटेशन दिल्ले तेजेर जाता इतले बेगीन ॲक्शन घेवचे आणि हे आज आमचे हांगा आई आसा इतले वर्सां हिणे 25 वर्सां पयलीं हिणेच सगळे कॉन्ट्रिब्यूट करून हांगा एक फीश मार्केट बांदलेले सो हांव मागता हेजे कडेन आतां इमिडिएटली काल तिका येवंक मेळोंक ना सो आमीच केल्ले सगळे हे करपाक रिप्रेझेंटेशन दिवपाक सो आयज हांव तिजे कडेन हांगा हँड ओवर करता तिच्याच हातींच्यान हांगा सगळे स्टार्ट जावचे सो हांव तिजे कडेन हँड ओवर करता आनी तिजे कडेन मागता तिजे कडेन जितलेय हे आसा तेंच्यांनी फॉलोअप करचे म्हटल्यार तेंची पंचायत आसा किंवा आनी कोण तेंचे क्लोज हे आसतले तेंच्यांनी फॉलोअप करचे फुडें आमच्या सायडीच्यान एज आय स्टार्टेड दिस पर्टिक्युलर थिंग म्हटल्यार काल आमी जे आनी फीश मार्केट हांगा मोडले आमी तांकां एक आदार दिलो हांगा शेड बांदून सत्र्यो दिल्यो आमी एक हे स्टार्ट केल्ले आसा आय विल मेक शुअर दॅट दिस पर्टिक्युलर फीश मार्केट तांकां जाता इतले बेगीन हांगा दिवचे गव्हर्नमेंटा कडल्यान आमी अपील करता आनी आमी हे फॉलोअपूय करतले रेग्युलरली ते आमी फीश मार्केट तांकां जाता इतले बेगीन हांगा हे करून सो हे आमी काल मिनिस्टर सबमीट केल्ले सीएमाक मिनिस्टर ऑफ फिशरीज तेकाय दिल्ले आसा आनी मिनिस्टर ऑफ पंचायत तांकांय हांगा ऑफिसान दिल्ले आसा ओके हेजे फुडें आमी कशें आसा ते सारखे मेळोन एक टीम कशी सारखे फॉलोअप करून जाता इतले बेगीन हांगा हे करचे आनी आतां एक बारीकसो इश्यू जाल्लो आसा हांगा ते आमचो भायले थोडे फिशरमॅन येता आनी हांगा स्टॉल घालता सो हांव मागता हेंचे कडेन जितले एसोसिएशन आसा हांवें सुनील बाबाकून सांगला की हांगाचो लोकल आईचो चलो सो ताकाय सांगला तोय पंच मेंबर आसा हांगा जाता इतले मेळोन तुमी एक सुटाव काडचो तेजो आनी एसोसिएशन जितले आसा तुमचे एक कॉमन एक एसोसिएशन फॉर्म करून फीश मार्केटा खातीर कोण बसतले कशें बसतले निर्लेकारांक एक फर्स्ट प्रेफरन्स दिवन जितले निर्लेकार आहा ते हांगा पयलीं एक फर्स्ट प्रेफरन्स कित्याक हांगाचे लोकल जितले आहा तांकां पयलीं एक सारको सपोर्ट मेळटलो तेजे आमकां उपकार तेकाय हांव थँक्यू म्हणटा आणि ते आता बांधता म्हणून सांगला म्हयनो जावच्या आधी तुमचे रेडी करून दिता म्हणून सांगला तेन्ना आता पावसाचे दीस जाले खरेंच तेणी म्हयनो जावच्या आधी आमकां रेडी करून दिवपाचे कोण येवंक ना हो आमचो सर्वेश तो काल बाबडो दाव घेवन हांगासर येयलो आनी तेज्या मनशांक हाडून तेणी हांगासर नेट बांदले आनी सुत्री दिली आमच्या महिलांक सगल्यांक ती मातशी पुजताली कित्याक सुत्री घेवन तरी आमकां बसंक मेळटलें अशें म्हणून जेन्ना तुमचो गांवचो हो जो विशय आहा स्थानीक पंचायत सुद्दां हांगा पंच मेंबर सुद्दां आहा म्हणजे तेंच्यांनी सुद्दां फुडाकार दिवंक ना म्हणजे ते कोर्टाची ऑर्डर न्हू ते आपल्या हेका भियाता न्हू हायकोर्टाची ऑर्डर ती तांकां सस्पेंड करीत म्हणून ते भियाता न्हू म्हणून ते येवंक ना पूण आमी सगळीं जाणां कोर्टान रावन आमकां काल ह्यो सर्वेसांनी असो बरो आदार आनी धीर दिलो आनी तुमी जाणा तुमकां खबर आहा हांव लढपी भिवपी न्हू कळ्ळें न्हू तेन्ना हो आदार दिवन आमी एकामेका कोर्टान रावन आमी ना पासून केलें जाल्यार आमी कशें तरी करतात ते हांव कशें तरी करतात इतली वर्सां जालीं हांवेनूच तें मार्केट बांदलेलें कित्याक बायलो आमच्यो तकतकता म्हणून आमचो ग्रूप आहा महिला मंडळाचे ग्रूप आहा तांकां लागून हांवें तें मार्केट बांदलेलें आनी मेन म्हटल्यार आतां मार्केट बांदतलें जाल्यार आनीक खंयसरूच जागो ना कळ्ळें न्हू आनी वोच आमकां जागो मेळटा आनी हो जागो मेळटा कितें हांगासर ते म्हणटा आतां PWDचो जागो हो PWDचो जागो न्हू कित्याक हांगासर घर आसलें गट्टण आहलें आनी आमगेर पळय आसलो न्हू तेका कोण नासलो तेजी भुरगीं आमीच आहलीं तेका आमी जेवण घेवन हांगा तारीर येतालीं हांगा तार चलयतालो तो कुटूर म्हणून हांगा आतां पूल जाला तेका आमी जेवण घेवन येतालीं तेन्ना आमी जाणा आसलीं हांगासर मुशारात आसलो आमो आनी हांगासर घर आहलें पूण तो हो PWDक जागो पडतो ना हो रस्तो साडून 25 मीटर भायर आहा रोड हो रस्तो साडून रस्त्याक तर एक 10-15 मीटर गेलो 20 मीटर पासून जाल्यार आनी 25 मीटर भायर आहा रोड लोकांचे आतां तेंच्यांनी हालत केली लोकांचे ते शॉपाचे सोड आमकां शॉपांचे ते पडलेले ना आमचे ह्या मार्केटांचे ह्या बायलांचे तुमी आतां जाणा वता रावंक जायना
सारखी धग मारता आणि रस्ता लागीं रस्त्याची धग मारता म्हणून आणि ते म्हणटा तुम्ही रस्त्यार बसता ऍक्सिडेंट जाता हे जाता ते जाता आता तांकां सांगला आतां ना घेतल्या आणि तांकां आतां हे असोसिएशन करता हांव आणि आमच्या असोसिएशनाक जॉयंट करता तांकां आणि तांकां रस्त्यार आतां सांगला हांवें त्या खांब्या भितर बसा भायर बसो नाका कित्याक तुमच्याच जिवाची कोण बरो येता कोण पियाता कोण आनी कितें करता हाडून गाडी मारल्या जाल्यार ते आनी त्रास न्हू मागीर कोण आमची हें घेता